नमस्कार सगळ्यांक. चड टायम घेना, खूब स्पिकर्स आहा उलोवपाक. इतलेंच सांगता की आयज ही चळवळ 50व्या दिसाक तेकलेली आसा. दिसतना दिसून येता की फुडें सरकारच तयारी करता की आमच्या वांगडा युद्ध सुद्दां जालें जाल्यार सरकार फाटीं सरचें ना, हें सरकार आमकां दाखोवन दिता. जाल्यार आमची ती तयारी आसा की आमी खंयच्या युद्धाक तयार आसतले, कारण आमच्या बरोबर आयज नारी शक्ती उभी आसा. आनी नारी शक्ती पेक्षा मोठी शक्ती ह्या भुमीन तरी आयज मेरेन जल्माक येवंक ना. कारण स्वराज्य जे निर्माण केले ते शिवाजी महाराज छत्रपती शिवाजी महाराजांनी करूंक ना, तर त्यांच्या आईन जिजामातान, जर जिजामातान स्वप्न पळोवंक नासले जाल्यार स्वराज्य निर्माण जावचें नासलें. मागता ह्या स्त्रींकडे की तेंच्यांनी जें स्वप्न पळयलां की हांगासून लोधाक भायर मारपाचें, विश्वजीत राण्याक भायर मारपाचें, तेंच्यांनी तें स्वप्न अशेंच कायम पळयत रावपाचें. कारण तुमीच जर स्वप्न पळोवपाचें बंद केलें जाल्यार ह्या मायभुमीचे भुमिपुत्र आसा ते लढपाची आशा खंय तरी सोंपोवन बसतले. त्या कारणान तांकां तुमकां तेंको दिवपाची गरज आसा. आनी दुसरें एक सांगूंक सोदता, मागता इतर स्पिकरां कडेन सुद्दां की उदयच्यान जायते स्पिकर, कारण खबर नासलेल्या कारणान जायते स्पिकर विश्वजीत राणे न म्हणटा राणे म्हणून गेले. राणे ते एकटेच ना, त्याच्या कर्मां खातीर आमकां आयकचें पडटा. जर एक भाव हें सोंपोंक उठला तर दुसरो भाव तेंच्या फाटसून मरासर हांगा उबो आसतलो. कारण इतिहास आसा, रावणाक रामान सोंपोवंक ना तर विभूषणान सोपयला. हे सगळ्यांनी याद दवरपाची गरज आसा.